अनिकेत म्हणून मुलगा एक 5वी शिकता आणि आता अशा ह्या धगाधकीच्या जीवनात आम्ही फुडें आमचो प्रवास कसो घडोवन हाडचो हेच आमकां कळना. म्हणून माझ्या देव बोडगेश्वरा कडेन हांव प्रार्थना करता की जेणे करून त्या आमच्या अनिल केळकारान जी आपली जो देह या आपल्या बोडगेश्वर शेतकरी संघ आणि मुळका संघर्ष ह्या समितीक जो आधार दिल्लो असता त्या आधारान ह्या बोडगेश्वर महाराजान तेज्या ह्या अनिकेत जो भुरगो आसा ताकाय चांगल्या प्रकारचे आयुध आरोग्य दिवचे, त्याच्या शिक्षणात चांगल्या प्रकारची उदरगत जावची आणि त्यांच्या कुटुंबाक चांगल्या प्रकारची सद्गती लाभची. पण सत्तांनी शोकसभा हो कार्यक्रम जो कार्यकर्त्यांनी ह्या आयोजकांनी आयोजन केल्ले आहा तांकां प्रथमतः धन्यवाद करता आणि ज्या आज ह्याच्या शोक सभेक श्रद्धांजली वालोवपाक येयल्ले आसता तेन्ना तांकां म्हाजी अनिल बाबाचो ऊट आयिल्लो आसा म्हणजे खरंच वायट दिसता की आमचो ल्हान भुरगो ताका जाणविका सुद्दां ना आपल्या बापायच्या गेल्ल्याची तें जावप ना. भुरगो मातसो व्हड जावचो आनी ताजे नंतर तें हांगा ताजें बरें कार्य बापायन आवयन ताजें पळोवचें अशें प्रत्येक आवय बापाक दिसता. पूण कित्याक ह्या नियतीचो खेळ आसा आमी केन्ना उरतले केन्ना झुकतले केन्ना कितें जातलें म्हाका खबर ना. आयज लोकसभेची जेन्ना आमी बातमी प्रसार माध्यमांतल्यान तशेंच सोशल मिडियामांतल्यान घातली तेन्ना राजन बाबाक हांवें मुद्दामून सांगलें वॉट्सॅपाचेर की अशी अशी लोकसभा आसा तुमी येवचें. तर हांव राजन बाबाक विनवणी करता. राजन बाब ताच्या संपर्कांत आशिल्लो घरांत उलयतालो तेजे कडेन पूण अकस्मात अशें जालें कोणूय आतां सामको हल्ला अशें जावप न्ही कित्याक एक्टिविस्ट हे लाखांतल्यान एक निर्माण जाता. जो आवडी सर्वांना तोच आवडी अशी म्हण आसा. हांव खूब फावटी विचार करता आमकां कित्याक पडना किरकोळ आसा. आयज एक्टिविस्ट हे एक क्रांतिकारीची भुमिका घेतला. खुबशे अशें दिसता खुबशे विशय आसा त्या विशयाचेर उलोवपाचे आनी धाडसांनी काम करपाचें चळवळ्या उळवळ्या अशें ह्या क्रांतीचें रूप जावन आसा. आयज अनिल बाबा वांगडा लोहिया आसा राम मनोहर लोहिया हांव तेजीच गजाल सांगता म्हाका. लोहिया गेलो पूण तेजे विचार आसा विचार आमच्या रुपान अनिल बाबाच्या रुपान शंकराच्या रुपान रामाच्या रुपान मागीर तो हितेशीच्या रुपान प्रत्येक एक्टिविस्टच्या रुपान खंय तरी जागृत जाता. आणि ही जागृतकाय म्हणजे एक्टिविजम म्हणजे क्रांतीचा विचार की मनीस वतलो हांव वतलो फाल्यां हांव मरतलो पूण म्हाजे जे विचार आहा ते उरतले. कारण हे विचार आमकां दिल्ले आमच्या पुर्वजांनी जे लोहिया सारखे फ्रिडम फायटर खुबशे फ्रिडम फायटर आसा सगळ्यांची नांवां घेवंक जायना पण त्या विचाराच्या हेजे शैलीचेर आमी जगले आमी मरतले बीन त्याच. मुद्दो हरपाचो आनी जिखपाचो ना. मुद्दो हरपाचो आनी जिखपाचो ना. मुद्दो हो फक्त जगपाचो किंवा मारपाचो न्ही. मुद्दो कसलो लढाई वृत्तीचो. आणि ह्या लढाई वृत्तीतूनच आमचे अनिल बाब सारखे मनीस जल्माक येता आनी जल्माक वता.
जो जनतेचे रक्षण करतो, पोषण करतो, धारण करतो, तोच पिता साक्षात मनावा जन्म देतो. निमित्त केवळ क्षणातून आम्ही सगळे जागृत करतात. विचार पावयता लोक भैरे आसा, डोळे असून कुड्डे आसा, हांव सरळ सांगता. माथ्यार घेता ही लोकशाही आसा. आमकां पूर्णपणे हक्क आसा आमकां चेंज करपाक. हो नाका, हो शंकर नाका, हो दिपेश नाका, हो रामा नाका, हो नाका, राजन घाटे नाका अशें आमकां सांगपाक दिसता. पण ना, आमकां तेच मनीस जाय जे मनीस आमकां फुडयता. परत ते आनी मागीर अनिल सारखे मनीस मागीर तयार जावचे पडटात ते मागीर. हांव प्रत्येक एक्टिविजनाक सांगता, इवन शंकराचा उलयताना केन्ना अरे ती हेल्थ सांबाळ. हेल्थ इज अ वेल्थ. आनी हेल्थ वेल्थ जाली की तुका हॅपिनेस मेळटलो आनी कांय ना भितर. कोकणा सगळे पयशे कितले आहा हो न्ही, हेजो हे न्ही, पण हेल्थ इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. अनिल बाबाक सांगतालो हांव, अरे अनिल पळय पोट खंय पावला, कितें पावला तें सांबाळ. पण थोड्यांक ते फकाणां दिसता आपल्याक कितें जालें काय म्हणटा. आमी एवढे फुले बसल्या कितले ब्लॉकेज आसतले खबर ना आमच्या हितून. हो विचार करपा सारकी गोश्ट. आनी खास करून अनिला सारखे चिंतता, रात दीस चिंतता, संजय बडे चिंतता आपल्या सगळ्या कितें तरी की चिंतता ते खंय तरी बाबा ते हे ना आसतलें तेजेर कितें उलोवंक जाय. आनी चिंतून तूं ब्लॉकेज तयार करीत आहा म्हणच्या हितून. हो विचार करपाची गोश्ट. जे तुमचे विचार आसा तुमचे हेल्थ सांबाळा. हांव जेन्ना अनिलाच्या घरा कडेन गेलो तेन्ना बायल आनी तो भुरगो अनिकेत 10 वर्साचो, 10 ते 11 वर्साचो आसतलो. कांयच खबर ना. कांयच खबर ना. जग म्हणजे कितें तेका आतां शिकतलो तो. पण अनुभवान जो शिकलेलो भुरगो हो फुडें कोण तरी बरो व्हडलो जावंक शकता. ताकद आसा तेज्या. बापूय गेलो, बापूय उलयतालो, बापूय कसो कितें घडटालो हे तेका जाणीवता आसतली. आयज ते कांयच कळचें ना. पण फुडें तें कळटलें. आनी तोच अनिकेत म्हणटा तो अनिल केतकराचो पूत आमी म्हणटले हो अनिलाचो मरे. आता खंय तरी तेका मदत करपाची गरज जावन आसा. थोडे लंडनासून शक्य म्हणटात म्हाका, लंडनासून भरपूर पयसो हाडटा, आपल्या घरा बांदता आनी कितें करता गाडयो घेता. नांवां सगळीच बॉम्ब मारता बरोबर न्ही. एका वाटेन दुख्ख दिसता, एक आशा आसा. कारण आमी खंय पिशाच्या दुनियेन आसा काय कितें एका शाण्याच्या दुनियेन हेच आमकां कळना. नाल्यार शंकर, रामा, दिपेश, संजय, राजन घाटे किंवा आनी कोण तयार जावचे. ही भूमिका अशीच उरतली संवसारान दुनियेन जो पर्यंत ही दुनिया आसा तो पर्यंत. आमी सांबाळपाची गरज आसा. अनिकेताक भरपूर असो आशिर्वाद. दुःख दिसता एका वाटेन दुःख येता. पण ते दुःख न दाखवता आमचो लढो हो सदी काळ आसूंकूच जाय. तर अन्यायाच्या विरोधान जेन्ना लढटले तेन्ना खंय तरी आमकां जाणविका जातली ह्या जगान कोण तरी आमी आसा. नाल्यार सगळे जशे भाड्याचे बैल जाले तशे आमी भाड्याचे बैल जातले आनी एक दीस आमचो खंय तरी पूर्णविराम जातलो. त्या खातीर ह्या जिणेचो वापर आमी बरो करुया. ही जीण आमकां देवान दिल्ली आसा तेजो वापर करुया. अनिल नाल्यार आयज कितें लोक आसा ते खंयचे तरी दुसऱ्या जातीचे धर्माचे लोक खंय तरी आसा थंयसर अनिलाक. कित्याक अनिलाच्या विचारा खातीर, अनिलाच्या कामा खातीर आनी अनिलाच्या लढाई वृत्ती खातीर चळवळ्या वळवळ्या सगळो तो आसलो. आयज आमकां फुडें काल धरपाचें आहा. हांव देव बरें करूं म्हणटा दिपेशाचे आनी हे शेतकरी कोण म्हणटा संघटनेचे की हांच्यांनी हो कार्यक्रम राबयलो. हो कार्यक्रम अशा खातीरूच की हो भुरगो जो पळयतलो अनिकेत न्ही आयज तें कांय कळचें ना. फाल्यां सकाळीं तेका दिसतलें की आपल्या बापायन कितें तरी बरें केलां म्हणून आपुणूय बरो जावंक जाय आनी आपुणूय ह्या समाजा खातीर कार्य करूंक जाय हो तेका तकलेन घुसतलें. आनी ही जी भुमिका जी आसा प्रत्येकाच्या कानान वचपाची आसा. म्हणूनच म्हणटा हांव सगळ्यांनी आमी एकठांय जावया, काम करुया ह्या समाजा खातीर, ह्या समाजाची. कारण भरपूर महात्मा फुले जावन गेला, आंबेडकर जावन गेले, सगळे जावन गेले, साने गुरुजी, शिवोडबीश जावन गेलो. ही गोष्टी खुबश्यो दुर्दैवाची जावन आसा, विचार करण्यासारखी आसा. हांव सगळ्या एक्टिविस्टांकडे सगळ्या एडुकेटरांकडे सांगता तुमचे फुडें हेल्थ सांबाळा. हेल्थ इतलेंच सांगता, देवा कडेन मागता अनिलाच्या आत्म्याक शांती लाभो आनी तुमकां सगळ्यांक बरे भशेन हेल्थ लाभो आनी अशेंच गोंयची आनी समाजाची कार्य तुमच्या हाती करून हें जावं. आज राजन बाबान सांगलें की आमकां रडपाची न्ही लढपाची गरज आसा. कित्याक जेन्ना अन्याय जाता तेन्नाच लोक रस्त्यार देंवतात. वेवस्थेक खंय तरी हेवटेन तेवटेन जाता, लोकांक मार बसता, लोकांचे दिशे सुटनात. तेन्ना मागीर असले धडाडीचे लोक
अनिला सारखे मुखार येतात. अनिला बद्दल हांवें काही लोकां कडल्यान गोश्ट आयकल्ली की अनिल हो कॅरल ज्या वाठारांत तो रावतालो काणगां त्या वाठारांतल्यान समज कोणी भायलो मनीस जावं आनी कोणी असो वाटसर वता आसतना तो विचार करतालो की बाबा आपूण तेवटेन वचूं काय ना. तो पळयतालो मागीर समज म्हणून तो अनिल ना जाल्यार तो आपलो जिवाचो तो हातीन धरून मुठीन धरून तो तेवटेन पास जातालो. इतलो हो वाली ह्या वाल्याचेर कशें वाल्मिकी जालें हें आमकां एक व्हडलो विशय आसा की बा हें परिवर्तन कशें घडलें. हांवें विचारलें ताका बाबा रे तूं आमकां कसो जोडलो. तो फायटर, पेडोवपी, बडोवपी, तुका उतरो न्ही, तुका माराची भाशा कळटा अशा हातूंतल्यान तूं कसो कितें भायर सरलो. बाबा तुमचें हांवें आंदोलन पळयलें, तुमी बरें काम करतात, समाजा लागून तुमी वावुरतात, विचार घेतात, म्हाकाय आवडटा, म्हाकाय दिसता की लोकांचेर अन्याय जाता म्हणून तो मुखार सरलो. आमचे मदीं अशें आसात विचारवंत जाणी खुबशे ह्या अभ्यासांतल्यान खुबशे विचार मांडले. आज तो गोवा TV 24 चॅनल चलयता. 2016 पासून आमी वळखताची. पयलीं तो दुसरो पेशंट आशिल्लो पूण कालांतरान आतां तो ह्या पत्रकारितेंत भितर पावला. तर हांव दीपक लाड हांकां विनवणी करता. तर हांव मुखार बाब रामा काणकोणकर जे आमचे इश्ट आसा तशेंच अनिलाचे ते बरे मागते आशिल्ले. सदांच सामाजीक कार्याक एप्रिशिएट करतालो. आज श्रद्धांजली दिवपाक सगळे जाण अशें जमले आसा. अनिल बाबाच्या बद्दल तर जाणो जावपाक जाय. हांव ज्या पर्यंत अनिल बाबाक वळखता थ्रू दिपेश आनी बर्थडे एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार हाजे बद्दल उलोवपा सारके खुबश्यो गोश्टी आसा. प्रत्येक प्रोटेस्ट जावं मिटींग जी वयताली पळय तेन्ना एक गजाल तो आपल्या मनान कांय दवरनासलो. तो फुडलो कोण बसला पळय तो ताका लागनासलो. तो मागीर डायरेक्टर जावं ना खंयचो कितलो व्हडलो मनीस जावं, तो गव्हर्नर जावं, तो DGP जावं, जेन्ना जेन्ना आमकां अपॉयंटमेंट मेळ्ळा पळय आनी जेन्ना आमी बसला पळय तो आपलें उलोवप सोडटालो. आनी उलोवप म्हणल्यार कशें, उलोवप म्हणल्यार सॉफ्ट भाशेन क्वेश्चन बोट दाखोवन आपल्या सर्वंटाक जे भाशेन उलयता पळय तशेंच तो गव्हर्मेंट सर्वंटा कडल्यान बोट दाखोवन आनी क्वेश्चन करपाची ताकद ह्या मनशाकडेन आशिल्ली. आनी आमी केन्ना केन्ना आमच्या भितर म्हणटाले बर्थडे म्हणटालो, बर्थडे शंकरपाव अरे बाबा सगळ्यात शांत कर. आमी कितलेशे म्हणटाले शांत कर, पूण तो कितें करतालो मनांतले विचार आपले पुटअप केले स्ट्रेटली पुटअप करतालो. भितर कांय भंय धरनासतालो. केन्ना केन्ना आमकांय केन्ना केन्ना दिसतालें की बाबा हेज्या तोंडांतल्यान वयर सकयल उतर वचत काय म्हणून. दुसरी गजाल म्हणटा ती हो मनीस प्रत्येक फावटी एकूच विचार एकूच स्वप्न आशिल्ली. रामा म्हणपालो बहुजनाच्या हातीन राज्य ज्या दिसाक गोंयकारांचे येतले, गोंयचे राज्य बहुजन समाजाच्या हातीन येतले त्या हिसाब गोंय राखतलें, गोंय उरतलें. हे तेजे प्रत्येक गोंय गेलो न्हू व्हिडियोज पळय कितें काय बहुजन समाजाच्या बद्दल उलोवप तेजें आसतालें. सो आज अनिल बाब फिजिकली आमच्या म्हऱ्यांत ना पूण ताजे विचार आमच्या सगळ्या भितर आसा. आनी ते विचार घेवन मुखार वचपाक
आमकां गरजेची आसा. फादर बिस्मार्क कितलेशे आमचे क्रांतिकारी, आमचे एक्टिविस्ट आयज आमच्या मनान ना. सिद्धार्थ बाब, मागीर आमचो दुर्गादास बाब गांवकर, अशे कितलेशे आमचे एक्टिविस्ट जे आहा पळय आनी समाजाक काम करणारे लोक हे जे आमच्या मदीं ना, पूण तांचे विचार आसा, तांच्यांनी जी म्हणिल्ली उतरां आसा. आनी एक गजाल सांगता, मरण जे आहा पळय ते केन्नाच सांगोन येयना, केन्ना कोण वचत म्हणून नेमना, पूण जेन्ना आसा त्या टायमाचेर बरें काम करप आनी समाजान नांव दवरप हें खूब गरजेचें आसा. जे भाशेन आमचो राजन बाबान सांगलें आमकां की त्या भुरग्याक आज तो बसलो आसतलो इतल्याच लोकांच्या मुखार आनी आमी व्यक्त करता आसतले, पूण एक टायम असो येतलो बापाय वयल्यान त्या भुरग्याचें नांव गाजतलें गोंयांत. आमी एकूच गजाल करपाची आसता आनी करपाक जाय अशें म्हाका दिसता की त्या भुरग्याक ताचो सॅक्रिफायस आमी रिप्लेस करपाक शकना, नायदर पयशांनी नायदर कित्यांनीच आमी रिप्लेस करपाक शकना ताचो सॅक्रिफायस जो गोंया खातीर आशिल्लो. पूण एक गजाल आहा, ताच्या रक्ताक आमी ताच्या भुरग्याक खंय तरी एक लेवलाचेर पावप ही आमची जिम्मेदारी आसा. गोंयच्या लोकांचे सगळ्यांचे बरें चिंततात, पूण त्याच भाशेन तेजे शिक्षणान आनी शिक्षण जाले उपरांत तेजे कामा कडेन वेवसाया कडेन या खंयचे तरी आमी लक्ष तेजेर कंटिन्युअसली दवरप हें खूब गरजेचें आसा. नाजाल्यार अशें जातलें की झुजलो दुर्गादास बाब गांवकर झुजलो, फादर बिस्मार्क झुजलो, तांचे वळून आमी तांचे फॅमिलीक केन्ना पळयलें काय क्वेश्चन मार्क मागीर येता. सो आमची जी एक्टिविस्ट जी आसा पळय ही एक फॅमिली कशी, आनी हे फॅमिली कशी म्हाका दिसता की आमी फॅमिलीची काळजी, फॅमिलीचे तो गेल्या उपरांत फॅमिलीचे आमचे थोडे भर आदार कितें मेळटा आनी जाता हें करप खूब गरजेचें आसा अशें म्हाका दिसता. अनिल बाबाचो दीस जो आयज आमी श्रद्धांजली व्यक्त करता, पूण म्हजो विचार आसा की आमी असले महान व्यक्तीची वर्सान वर्स ताजे जी बर्थ एनिवर्सरी आहा, डेथ एनिवर्सरी न्ही, बर्थ एनिवर्सरी जी आहा पळय, बर्थडे याद ना, पण बर्थ एनिवर्सरी आमी करची आनी त्या बर्थ एनिवर्सरीक आमी ताजें कार्य जें कितें केल्लें. आयज एक्चुली कितें दिसता पॉलिटिशनाचे बर्थ एनिवर्सरी करपाक हांगासर सरकार कोटींनी मोडटा, पूण ते एक्टिविस्टांचेर मोडचो ना, कित्याक आमी सदांच सरकाराचे क्वेश्चन करपाक लागून एक्टिविस्ट आनी क्रांती घडयल्ली आहा. सो आमकां दिसता की असो नेक्स्ट टायम ताजो बर्थ एनिवर्सरी येतलो त्या दिसा आमी तेजो बर्थ एनिवर्सरी जो आहा पळय ताजो असो बारीकपणेन आमी करचो आनी अशेंच आमचे बाकीचे जे एक्टिविस्ट जेच्यांनी काम केल्लें आहा तेजें नांव उरचें. कित्याक आज मेन इम्पॉर्टंट कितें आहा, मेलो गेलो अशें जावपाक जायना. काम केलें गेलें, काम जे तेजें केल्लें आहा पळय ते 4 शोगां मदीं तेजे दिसाच्या टायमाक तेजो दीस आसता तेन्ना तरी आमी हें लोकां मदीं पावोवपाक जाय. कित्याक ह्या मनशाक गोंयभर लोक वळखताले थ्रू सोशल मिडिया. जाण इतलो एजीचो आसून तेजे हेल्थ प्रॉब्लेम आसून लास्ट म्हाका दिसता 10 दीस पयलीं सुद्दां तो भायर सरला, उलयला, क्वेश्चन केला. आनी अशे कमी लोक आहा, मुद्दम पळया गोंयांत इतले लाखांनी 11.5 लाख लोक वोटर्स आसा आनी 17.5 लाख लोक आसा. ते 7.5 लोकांनी थोडे हिरे जे आहा पळय हे हिरे गोंयचे हिरे जे आहा पळय काय करता आनी उलयता, बिना आसतना उलयता. सो ह्या लोकांक आमीच हांचो विचारांचो हांचो कामाचो जयकार आमी करचो आनी आमीच मुखार वचून पावल मारून जेन्ना जेन्ना तेंचो दीस आसतलो तेन्ना नॉट ओन्ली सेलिब्रेटींग म्हणजे एक पर्पज घेवन आमी मुखार सरपाक शकता. एक पर्पज घेवन त्या दिसा बाबा हो दीस अमके दीस अनिल केरकराच्या निमतान आमी एक फेलिसिटेशन करता अशें जावपाक जाय. आनी हेंच करतले जाल्यार आमी सगळ्यांनी एकठांय येवन सगळ्यांनी विचार करून असले जे महान व्यक्ती जे आसा त्या महान व्यक्तींक रिस्पेक्ट दिवपाचो गरज आसा. आमी स्टॅच्यू मागना, आमी बाकीच्यो गोश्टी काय मागना, पूण एटलिस्ट तेजे विचार ते तेज्या दिसा व्यक्त जावपाक जाय. आनी म्हापशे एक्चुली पळोवपाक गेल्यार अनिल बाब केरकराक खंयचे हितून तरी ताका हांगा म्हापसा एरियेन खंय तरी ताचें स्थानीक कितें तरी जावपाक जाय आनी तेजें नांव दिवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. जंय आमी प्रत्येक फावटी जमतले, कित्याक हे बारीक लोकांचें काम एक्सपेक्टेशन कितें आसता
अनिल बाबान व्हडलो कोटींनी पयशे ना लाखांनी पयशे ना हजारांनी पयशे करून वचून ना तेजे कडेन कांयच नासतलें आयज एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार ताणें फक्त नांव करून गेलो तो आनी हें नांव जें आहा पळय तें राखप आनी हें नांव 4 चौगां मदीं गाजोवप की ह्या अनिल बाब केरकरान कितें केलां तें खूब इम्पॉर्टंट आसा हांव रिक्वेस्ट करता आयज एक्चुअली म्हाजें एक्सपेक्टेशन आशिल्लें म्हाका आनी एक प्रोग्राम आशिल्लो दिपेश बाबान म्हणलेले ताजे बद्दल एक बरोसो आमी सगळे बाकीचे जे व्हिडियोज त्यांनी स्पीची दिला पळय ते व्हिडियोज करून एक ताजी लायफाची हिस्ट्री डॉक्युमेंटरी करपाक मिडिया भाव आसात हांगासर आमचे कडेन ताजी लायफाची डॉक्युमेंटरी व्हिडिओ करून एक रिलीज करपाचे फुडले टायम लागूं फुडले बर्थ एनिवर्सरी जी आसतली ताची केन्ना ती म्हाका खबर ना बर्थडे पण करची आनी आमी ताका फूल पाठिंबो ह्या गोश्टीक दितले अशें म्हाका सगळ्यां कडल्यान एक्सपेक्टेशन आसा सगळ्यांनी जे भाशेन म्हणल्यार काळजी घेवप खूब इम्पॉर्टंट आसा ज्या भाशेन आयज सरकारा वाटेन प्रेशर वाडत आसा सो सगळ्यांचे लायफ जे आहा पळय धोक्यान डेफिनेटली आहा पूण तितलेच जिम्मेदारीन आमी एकामेकाक आदार दिवप एकठांय रावप हें खूब इम्पॉर्टंट आसा अनिल बाबाक परत हांव याद करतना उतरां सोंपयता की अनिल बाब हो सदांच अमर आसतलो आमी एक स्लोगन दिवया अनिल बाब अमर रहे अनिल बाब अमर रहे अनिल बाब अमर रहे आता रामान एक विचार व्यक्त केलो की खंय तरी ह्या जे आमचे कार्यकर्ते आहात जे एक्टिविस्ट आसात तांचे खंय तरी नांव उरपाक जाय म्हाका दिसता 1-2 वर्सां पयलीं आमचो असोच एक कार्यकर्तो ताणें ST समाजाक रिजर्वेशन दिलें आपलें आख्खें आयुश्य जें पळय आसा तें समाजा लागून वावयलें ते बाब श्री दुर्गादास गांवकर जेन्ना भायर पडले तेन्ना हांवें हो विचार मांडिल्लो की बाबा आमचे जे एक्टिविस्ट आसात ते काम करतात पूण फाल्यांचें कितें तांकां कशें आमी याद दवरपाचें तर एक विचार तेन्ना मांडिल्लो आतां रामान सांगलें ताजेर मातसो हांव उजवाड घालता आसतना मातशें वेगळेसाण करता आसतना आमचे खुबशे एक्टिविस्ट आमी आतां एक्टिविजम करता एक 10 वर्सां जालीं पूण ह्या 10 वर्साच्या काळांत आमी पळयलें की तेरेकोलचो फ्रांसीस रॉड्रिगीस हो एक लडाखू वृत्तीचो मनीस जसो अनिल बाब ताका कापस्ताद आशिल्ली सीएमाक हो डायरेक्ट विचारतालो प्रश्न घालतालो ताजें मरण जालें ताजे नंतर दुर्गादास गांवकारी गेले आतां म्हणलें फादर बिस्मार्क गेलो ताजे नंतर सिद्धार्थ गेलो अशे खुबशे आमचे जे एक्टिविस्ट आसात खरेंच गोंया लागून काम करपी समाजा लागून काम करपी अनिला सारके तांचे आमी एक बॅनर करया आनी तांचे सगळ्यांचे फोटो लावया कित्याक हे आमचे प्रेरणा स्थान ह्या लोकांक पयले म्हणटा आमकां प्रेरणा मेळटा ह्या लोकांचो फोटो जेन्ना पळयतात बाबा अनिलान अमकें काम केलें फादर बिस्मार्कान हें काम केलें फ्रांसिसान हें काम केलें सिद्धार्थान हें काम केलें अशें आमकां जेन्ना आमी एक साठवण एक आठवण काडटात तेन्ना आमच्या भितरूय एक बाबा रक्त सळसळटा आनी आमी आमचें कार्य जें पळय आसा ताका पळवाट काडना आमचें कार्य जें आसता सरळ आसता की लोकांक जें पळय जाय तें आमी करपाक जाय आमचे मदीं अशें आसात जे आमचे राखणदारा बरोबर सतत रावले अनिलय येतालो आमचे बरोबर राखणदारा गोंयचे राखणदारा बाब सुभाष केळकर आमी विनवणी करता की ताणें 2 उतरां उलयलीं आयज हो तुजो भावपूर्ण श्रद्धांजली कार्यक्रम जो आयोजीत केला बोडगेश्वर शेतकरी संघ आणि कुळ कामगार संघर्ष समिती तसेच तुम्ही सगळे हांगा जमलेले सगळे आमचे म्हणजे सगळे एक्टिविस्ट आणि मित्रमंडळी तर सगळ्यात पयलीं हांव ह्या कार्यक्रम आयोजीत केल्या बद्दल हांव तांकां धन्यवाद दिता आनी जे अनिल बाब म्हणजे आमच्यांतल्यान गेल्ले आसा तांकां हांव श्रद्धांजली व्यक्त करता म्हाजे तर्फे म्हाज्या फॅमिली तर्फे आणि त्यांच्या फॅमिली
आनंदाचे आणि सुखमय दिवस अशें हांव आशा व्यक्त करता. अनिल बाबाची म्हाका दिसता 1-2 वर्सां पयलीं हांव वळखतालो. तेच्या पयलीं हांगासर एक कार्यक्रम जालो आमचो रिजर्वेशनाक लागून गोवा युनिवर्सिटीचे बांबोळीचे, आनी रामराव सर आनी आमी एक कार्यक्रम हांगा आयोजीत केलो आनी त्या कार्यक्रमांत तो पयल्याच फावटी उलयतना ताका आयकलो आनी तेणें आपले विचार मांडले, आमी मांडले. तेच्या नंतर जे कितें कार्यक्रम जाले त्या कार्यक्रमांनी अनिल बाबाक आमी खूब प्रामुख्यान पळयलो. आनी त्या दीस दिपेश भैया सगळे दिल्ली गेल्ले आनी दिपेशची म्हाका एक मॅसेज आयली की हांव पळयता झपकर मोबायलार पेपरार तो फोटो पळयतकूच म्हाका एकदम शॉक जालो. अरे म्हणजे अशें जालें काय. आनी तेच्या नंतर दिपेशाचो फोन आयलो की आमी ना, तूं मातसो टायम काड आनी वच. आनी मागीर हांव पणजे म्हाज्या आनी कामान आसलो, सो बेगीन तें काम आटपलें आनी हांव पावलो दीस तेज्या हेका, म्हणजे तेजी जे लास्ट विधी आहा ते विधीक म्हाका पावपाची संदी मेळ्ळी. आनी खूब वायट दिसलें, दुख्ख दिसलें की एक आमचो असो साथीदार आनी एक धडाडीचो मनीस आमच्यातल्यान गेल्याचें खूब वायट दिसलें. तर हांव जशें म्हटलां रामान की खुबशे आमचे कार्यकर्ते कित्याक मनीस जल्माक येयलो तो केन्ना ना केन्ना ताका वचपाकूच जाय संवसार सोडून. पूण तेच्या नंतर तेज्या फॅमिली वाटेन कार्यकर्ते जावं किंवा इतर लोकांचें लक्ष पडटा काय ना हो म्हणजे खरो एक गंभीर विशय आसा. कारण कार्यकर्तो कोणीय जावं तो आपल्या निस्वार्थीपणान काम करत आसता आनी तेच्या नंतर तेज्या फॅमिलीकूय खंय ना खंय अशें जाणवता की अरे हो इतलो तेंच्या वांगडा भोंवतालो हें करतालो, आयज खंय आसा हे लोक, असो कायम प्रश्न आमच्या कानार पडटा. आनी तेजी खंय तरी उणीव आसा ती आमी काय पूर्णपणे भरूंक शकना. ती आमी भरपाचो खंय ना खंय आमच्या कशा तरेन जावं शकता हेजो प्रयत्न करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. तर एक अशें म्हाज्या मनान अशें दिसता की आयज तिजो चेडो जो आसा अनिकेत तेकाय खंय तरी शिक्षणाक आनी कित्याक जर आमच्यान जाता जाल्यार आमी खंय तरी तेका हातभार लावचो अशें म्हाका दिसता. आनी ह्या आयच्या पुण्य दिसाक आनी ह्या आयच्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान अशें वायट कोणी धरचें न्हू, पण हांव अनिकेताक रिक्वेस्ट करता की एक बारीकशी म्हाज्या कडल्यान तिणें मदत स्विकारची अशें हांव ताका विनवणी करता. दिपेशान ताका मातसो फुडें तर आयज हांव खरेंच मनासून म्हाका खूब दुख्ख जाता तो आमच्या मदीं ना. आनी आमच्यान जर जाता जाल्यार हेच्यान फुडें सुद्दां ताका कितें जर मदत करची पडली जाल्यार म्हणजे हांव स्वता तयार आसा अशें सांगून दोन उतरां सोंपयता आनी सांगता. देव बरें करूं. अनिल बाबा असो मनीस आमचो सुभाष असो की केन्ना म्हणटा की बाबा कोणाचें मरण कोण मरण पावला तर दिया रे म्हणून तो फाटी फुडें करना, बाकीची सगळीं कामां सायडीन दवरता. आनीक आमी चडशें आमी पळयलां की अंत्यविधीक आमी थंय त्या अंत्यविधीक पावतात, मरणाक पावतात. कारण कितें आसा मनीस हो लास्ट अशें म्हणटात की मनशाचे 3च उत्सव, एक जाता तेन्ना ताका पायण्या घालतात, मागीर तो लग्न जाता आनी तिसरें म्हणटा ताचें मरण. म्हळ्यार 3 उत्सव आसतात मनशाचे. आनी ते म्हाका दिसता की हे 3 उत्सव जे आहात ते प्रत्येक मनशांनी सहभाग करचो. म्हाका आमकां इतलें वायट दिसलें की त्या दिसा आमी दिल्ली पावले. आदल्या दिसा आमी अनिलाक कोण आयले GMC. प्रकृती सामकी गंभीर आशिल्ली. तेवटेन कितें म्हणल्यार गडकरीचो आमकां अपॉयंटमेंट आशिल्लो. तर आमी म्हणलें की बाबा तें देवस्थान आसा, 15-16 लोक आमचे बरोबर आसात. पूण धांवपाचें तें जालें, आमकां ताजें अंतदर्शन घेवपाक मेळ्ळें ना. अनिल म्हणल्यार असो व्यक्तिमत्व की ताका सांगपाची गरज नाशिल्ली की बाबा कितें करपाक जाय तें. तुमकां एकूच प्रसंग सांगता की जावडेकर साहेब आयलो, जावडेकर साहेब तेन्ना तो युनियन मिनिस्टर आशिल्लो BJPचो. आनी ताणें शेतकारांच्या विरोधांत कसले तरी काळे कायदे केल्ले. आमी मातशे भिले काळे बावटे दाखोवप, कितें केंद्रीय मंत्री न्ही तो. पूण ह्या मनशान पयले बावटे आपणे काडले काळे बावटे. आनी जो आमचो म्हापशेचो सर्कल आहा
शेवटीच्यान तो पास जालो. म्हळ्यार बेधडक वृत्तीचो काम समज म्हणून हाती घेतलें तें करपाकूच जाय अशी ताजी एक मानसिकता आशिल्ली. काँग्रेसीचे काही मेंबर जेन्ना BJPन गेले 8 जाण तांच्या नांवार ताणें हांगा पानविडो दवरलो आनी देवाक सांगणें करून घेतलें की बाबा ह्या लोकांनी ह्या प्रतिनिधींनी लोकांचो आनी गोंयचो घात घेतला म्हणून. पावस पडनाशिल्लो भावनो, गेल्या त्या वर्सा पावस पडनाशिल्लो, जून आयलो आनी सामके लोक बेचैन जाले की पावसूच पडना मरे, कितले दीस जाले पावसूच पडना. आनी त्या दिसाक आमी 4-5 जाण, संजय बर्डे आशिल्लो, हांव आशिल्लो, म्हाका दिसता आनी अशे 4-5 जाण आमी त्या दिसा हांगा बोडगेश्वराक एक घराणें घातलें आनी दुसऱ्या दिसा असो पावस पडलो भोव करून आख्खें गोंय बुडोवन उडयलें. म्हणटा खंय तरी हे शेतकाऱ्याक तळमळ आशिल्ली. जरी तो आतां शेत करिनाशिल्लो पूण ताका सगळें कितें खबर आशिल्लें, जोताचे पर्यंत, शेत लावपाचे पर्यंत, लुवपाचे पर्यंत सगळें कितें हो शेतकार. म्हाका हांव बारीक बारीक ताका विचारतालो की बाबा कशें कितें शेताचें. गायो पोसतालो, म्हशी पोसतालो, दूद काडटालो, आपले पर्यंत जें पळय कितें जाता तें करतालो. सो शेतकार आमचो खरो शेतकार. जरी समज म्हणटा आमचे बोडगेश्वर शेतकरी संघ आसा जाल्यार तातूंतलो एक असो अनिल जो खरो शेतकार. म्हाका खूब याद येता कित्याक अशें तो मदीं मदीं अशें कितें उलोवन वतालो की म्हाकाय बी अशें विचार करचें पडटालें की बाबा हो मनीस कसो कितें कळ्ळें तुका. मुळांतलें उलयतालो, आमी वयल्या वयर उलयतात पूण मुळांतलें जमनींतलें. वखदाची नॉलेज आशिल्ली, गांवठी वखदाची नॉलेज आशिल्ली. बाबा समज म्हणटा तुका मुतखडो जाल्यार कितें करपाक जाय, कसलें वखद घेवपाक जाय, प्रभावी तो सांगतालो. आनी ते समज उपाय केले जाल्यार नक्की गुण पडटालो. म्हणजे ही परंपरा जी पळय जाणट्याची तो घेवन ही परंपरा आमी शिकपाक जाय. आतां 2-3 जाण स्पिकर आसात आमचे बोडगेश्वर शेतकरी संघटनेचे बाब संजय बर्डे आसात, ते लास्ट उलयताले. कारण अनिल समज म्हणून तो सामको जवळचो आशिल्लो जाल्यार तो संजय बर्डे आशिल्लो. सकाळ फुडें 7:30 जाली रे जाली तो पेपर वाचपाक थंय येतालो, बसतालो, पेपर सगळे धुळून काडटालो, प्रत्येक गोश्ट तो वाचतालो आनी ताजेर आपलें मत मांडटालो. आतां हांव बाब शंकर फौजीक विनवणी करता की तांणी दोन शब्द उलोवचे. अनिल केरकर एक धडाडीचे व्यक्तिमत्व. माझी ओळख चड नासली तेच्या वांगडा, ह्या 2 वर्सांची ओळख फक्त. पूण ह्या 2 वर्साच्या वळखीन इतली माया, इतलें ज्ञान, इतली मैत्रिता दिवन गेलो की जे दिसा न्यूज कळ्ळी त्या दिसा तो दिसूच सारको पाड गेलो सारको. आमी हांगा नासलेले, दिल्ली गेल्ले आनी ती ट्रीप कॅन्सल करूं येता आसली. पूण प्रश्न आसलो देवाच्या वडाचो आनी ते अपॉयंटमेंट मेळ्ळेले सेंट्रल मिनिस्टर, युनियन मिनिस्टर नितीन गडकरी कडेन. सो कांयच चान्स नासलेलो, सगळ्यांचे तिकेटी बूक आसलेले. आमचो संजय बाब बर्डेक सुद्दां कांय चान्स ना, जो तेचो इतलो जवळचो. पूण आमचो जो पयलो दीस आसलो थंयसरलो, जे दिसा तेचें हें जालें त्या दिसा सारके सगळे सारके दुखी हेतून आसलेले सारके. आतां अनिल बाबाचें सांगपाचें म्हटल्यार म्हाजी वळख तेच्या बरोबर संजय बर्डे बरोबरूच वळख जाल्ली म्हाजी तेच्या वांगडा. आनी एक दीस म्हणपाक लागलो तूं बरें काम करता आनी तुज्या आदलें काम करपाक जाय, लोकांनी फुडें सरपाक जाय. आनी म्हाका बरो तेणी बरे उतरांनी तेची म्हाजी प्रशंसा केली. हांव म्हणपाक आपूण तुका फॉलो करता, तुजे व्हिडियो पळयता, खूब बरें दिसता. आनी म्हाकाय ते दिसा खूब बरें दिसलें कित्याक सांग इतलो
वयस्कर मनीस तुका आमच्यातल्यांक एप्रिशिएट करता म्हणटल्यार ती व्हडली गजाल सारकी आमच्यातले जे हालींच एक्टिविजम करपाक भायर सरले. तेचे जे व्यक्तिमत्व आसलेलें तें सडेतोड व्यक्तिमत्व. फाटल्यान आतां रामा बाबान सुद्दां सांगलें, फाटल्यान उलोवपाचें कांय ना, स्ट्रेट फॉवर्ड तोंडाचेर. तो मिनिस्टर आसो, CM आसो, कोणूय आसो, कितें हांवें एक हो पयलो मनीस पळयलो जो जेका कसलो स्वार्थ नासलो एक्टिविजमान. कितें आयज आमी एक्टिविजमान पळयता, तुका जाय जाल्यार पयशे सुद्दां करूंक शकता कितें, पूण हो एक असो मनीस आसलेलो की तेका आयले पयले कांयच पडोन वचोंक नासलेलें. तेका फक्त आपल्या माणकुल्याक गोंयचें पडलेलें, आपल्या माणकुल्याक गोंयचें पडलेलें. तेका तो कूळ मुणकार म्हणनाका, हे तेजे फेवरेट सारके शेतकाऱ्यांचे इशू, कूळ मुणकाराचे इशू, कितें हे सारके हे इशूंचेर सारको सारको म्हणजे तो डिपली वचोन तो झगडलो आनी तेका भितून ज्ञान आसलेलें सारकें. फाटीं आमी पळयलें साखळे गांवांत एक देवळाचो इशू जाल्लो. त्या टायमार तो आपल्या देवा खातीर, आपल्या हेच्या खातीर सारको झगडपाक तयार थंयसर तो. सो अशे खूब लोक कमी आसता. पळय कितें आसता, पॉलिटिशियन सगळे जावपाक शकता, कोणूय जावपाक शकता पॉलिटिशियन. एक्टिविस्ट कोण जावंक शकना, ताका हें लागता कितें काळीज लागता ताका. एक्टिविस्ट इजिली कोण जावंक शकना. आनी एक्टिविजमाक शिक्षण नाका तुजें. एक्टिविजमाक फक्त मोग जाय, मोग ह्या माय भुमीचो. तो मोग ह्या मनशा कडेन आसलो. हांव जेन्ना तो फोटो पळयता न्हू, ज्या दिसा हांवें तो वॉट्सॅपाचेर फोटो घातलो तेचो, त्या दिसा तो फोटो पळोवन म्हाका अशें दिसतालें की हांव बिलीव जायना की तो आयज आमच्या बरोबर ना म्हणून. कितें हांवें ह्या 2 वर्सांत तेजे वांगडा कमीच कमी हांव प्रोटेस्टान बी तेजे वांगडा 7-8 फावटी उबो रावलो. कितें खूब फावटी आमी म्हापशां मेळटाले, हांव केन्ना बर्थडेक मेळोंक येता तेन्ना. पूण तेची जी विचारधारा आसलेली न्हू ती आयकून खूब बरें दिसतालें सारकें. कित्याक सांग, खूब अशे कमी लोक आहा जे आपलो स्वताचो स्वार्थ सोडून ह्या मायभुमीचेर विचार करतात. घंटा सुद्दां वाजली बोडगेश्वराक. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार आयज आमी असले जे आमचे एक्टिविस्ट आहा, असले जे मनीस आहा, हांकां सोडपाक जायना. आनी म्हाजे हितून जाल्यार हांव प्रयत्न करतलो मॅक्झिमम तेच्या फॅमिलीक इन टच रावपाक. कितें भुरगो धाकटो आहा आनी आमचें कर्तव्य जाता तें आमकां एक पळय. आमी खूब पयलें आमचे एक्टिविस्ट हेच्या पयलीं खूब आमच्या बरोबर आसले ते आमकां सोडून गेले. पूण हेच्या फुडें आमकां एक सिरियसनेस घेवचें पडटलें की आमच्या बरोबर एक्टिविस्ट आहा आनी तेंची फॅमिली जर सारकी स्टेबल ना आनी तांकां गरज जाल्यार आमी सगळ्यांनी एक जावन तांकां आदार दिवचो पडटलो. आमकां हो एक इनिशिएटीव घेवचो पडटलो. अनिल बाबाची फायनान्शियल स्टेटस तितलो बरो नासलेलो, पूण कांय फरक पडना. आमी तेच्या बरोबर वांगडा आसा. मरण हे सगळ्यांक आसा. आयज म्हाका, फाल्यां तुका. कितें सो आमी सगळे जाण मेळोन एक ह्या शोक सभेक निश्चय करया की आमी तेच्या फॅमिलीक सोडचें ना. तेच्या भुरग्याचें शिक्षण आमचे कडेन कोणाक, तुमकां हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता, तुमचे कडेन जाता तशें तुमी ताका एक हेल्प करा. म्हाजे कडेन जाता तें हांव हेल्प करतलो. पूण आमी एक्टिविस्टांक भायले कोण सांबाळून घेवचे ना. आमकां एक्टिविस्टांक सांबाळचें पडटलें. देव बरें करूं. तर शंकरबाब तुमकां खबर आसा, प्रत्येक विशयाचेर तो उबो रावता गोंयांत. आनी ताजें एक घोशवाक्य आसा, शंकर पोळजी आमच्या गोंया खातीर. आनी असोच हो मनीस गोंयाक लागून वावुरलो. बाय मिलन वांयगणकर हे आमचे एक साथी पत्रकार, ताका आपयले हांवें, पूण ताणें म्हाका फोन करून सांगलें की आपूण येवपाक पावचें ना. म्हजे वतीन ताका श्रद्धांजली दी म्हणून. तर आयच्या ह्या श्रद्धांजली कार्यक्रमाक निमाणे सुवातेर आमी विनवणी करता आमचे बोडगेश्वर शेतकरी संघाचे अध्यक्ष बाब संजय वर्डे. ते अनिलाक बरोबर आसताले सदांच. तो सावळी कसो आसतालो अनिलाची. एक प्रसंग तुमकां सांगता. थंय ह्या हायवेचेर एक फाटी अशें जालें की प्रॉपर्टीचें लिटिगेशन जालें आनी तो मनीस जो कोण ओनर आशिल्लो तो थंय आयलो आनी ताजे बरोबर संजय बर्डे आनी अनिल आशिल्लो. अशी बाचाबाची जाली आनी त्या मनशान संजय बर्डेचो असो हात घातलो. पूण हो तसो छत्रपती शिवाजी महाराजाचेर जेन्ना अफजल खानान वार केल्लो तेन्ना जिवबा महाल म्हणटो आशिल्लो, ताणें वयल्या वयर कितें काय म्हणल्यार हात ताचो छाटलो. असो हो पराक्रमी, ह्या पराक्रम करून ताणें सायडीन उडयलो त्या मनशाक.
आनी तूं हात उबारनाका, तुका कितें तें दाखयतलो अशे भाशेन ताका वॉर्निंग दिली. अशे खुबशे किस्से आसात अनिलाचे, ते सांगपाक हांगा खूब वेळ लागतलो. पूण अनिलाची जी पळय ताकद आशिल्ली ती ताच्या आवाजान आशिल्ली. जेन्ना तुमकां आतां शंकरान सांगलें की बाबा थंय आमच्या देवस्थानाक सांकळे आमच्या देवस्थानात ती झगडी जाली 2 गटां मदीं, आनी त्या देवस्थाना मदीं कितें जालें, ते जे कोण भायले जे लोक आयिल्ले तांणी आमच्या लोकांचेर वार केलो. आनी वार असो केलो की ताणें खुर्च्यो मारल्यो आनी कितें म्हळ्यार बडयांक कितें खिळे मारलेले. सगळे कित्याक म्हळ्यार सयर करताले, पयस गेले. पूण अनिल हांव पळयता मुखार वचून कित्याक म्हळ्यार ताणें हें तें जें पळय आसा तें तांचो हें आशिल्लो, आक्रोश आशिल्लो, ते मारपाक आयिल्ले तांकां हाडायले. अशें मदीं पुलिसूय आशिल्ले. आनी तुमकां खबर आसतलें प्रख्यात हो जो पळय आमचो पुलीस इन्स्पेक्टर आसा सागर कोसकर, ताका सुद्दां ताणें कितें काय म्हणल्यार हाडून दवरलो. म्हाका म्हणपाक अरे तो ह्या मनशाक आपणें हाडून जालें म्हणून तो म्हणलें व्हडलो इन्स्पेक्टर DYSP म्हणजे ताका खबर ना. तो जेन्ना पळय रागाचेर भराचेर हें जातालो तो कोणाकच आयकनाशिल्लो. अशे मनशाक आमी मुकले. आज कितें करतले? देवाक जे प्रिय असतात, आमकां जे प्रिय असतात ते देवाकूय प्रिय असतात. निमाणी सुवातेर हांव संजय बाबाक विनवणी करता की ताणें 2 शब्द उलोवचे. आनी मागीर आमी कितें करया, आमी सगळ्यांनी फोटो काडया. आनीक अशी लोकांची एक भावना आसा आनी विनवणी आसा की ताजो तो ल्हान भुरगो आहा पळय ताका मुखार दवर. कित्याक अनिल बाबाक हेल्प करपाक खूब जाण मुखार चल्ल्यात. आनी भायल्यान सुद्दां आमकां अशें रिक्वेस्ट जालें की बाबा ताचे फॅमिलीक आमी मदत कशें करपाक शकतात. ते हांवें 2 उतरांनी बाब शंकर बाब उलयतलो आनी मागीर आमी ही सभा सोंपोवया. निमाणी सुवातेर हांव संजयाक विनवणी करता. सगळ्यात पयलीं म्हणजे हांव तुज्या आजून घरकाणीक आजून मेळोंक म्हाका तशें धाडस जायना मेळपाक. कितें सांगपाचें, कशें कितें सांगपाचें हें आज पासून म्हाका कळना. तेजी परिस्थिती कशी आसली, कितें आसली हें म्हाका तो डेली सांगतालो. आनी सांगतालो की तें आपणाक मरपाचें ना रे बाबा, आपणाक जगपाक जाय. चेडो आमी सांगतालो पूण आमी तरी कितें करूं शकता, आमी कांय करूं शकना न्ही. सो आमी त्या दिसा हांव त्या दिसा ना, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा कित्याक लागून. घरा तरी भुरग्याक लागून तो कितें म्हणटालो म्हाका की आपलो भुरगो ल्हान आसा रे, सी काम करता. पूण ताका तें जाले पयलीं म्हणजे शेतानसून तो गेलो, शेतान पांयांक कितें लागले, थंयच्यान ताका ती पिडा स्टार्ट जाली. डायबिटीज वाडली तेजी. आनी ताका डेली सांगतालो हें खावं नाका, तें खावं नाका, तें खावं नाका. शेवटी कितें आसा मनशाक आशा आसा कितें खावपाची. आतां तेजें घर कशें आसा, तेजी मिसेस कितें आसा, तो कितें आसलो, तेज्या घरांत संकट कसलें आसलें. पूण डेली तो प्रयत्न करतालो, खूब प्रयत्न करतालो. ते रियल इस्टेटीन आसलो आनी जायत ना रे संजय म्हणटालो म्हाका कितें करूया, आपल्या घरांत टेरस खूब मोडून पडलेलो आसा. जायत ताका जालें हांव तुका मदत करता टेरस निमतां म्हाजें काम जाता. पूण आतां तेजो भुरग्याचो प्रश्न पडला. आतां भुरगो ल्हान आसा, भुरगो शाळेंत शिकता. आतां ताका घरांतसून इस्कॉलान पावपाक जाय केन्ना हाडटलो म्हणून ताका एक बालरथ तेणी फाटल्या दिसांनी आनी म्हाका एप्लिकेशन बरोवन ती दारांतसून बालरथ वयता. तेतून सांगता विद्यालयान ताका बालरथाची अरेंजमेंट केली आनी थंयसून ताका स्कुलांसून व्हरता. आतां प्रश्न पडटा तो म्हयन्याचो लायटीचो बिलाचो, उदकाचें, घरांत खर्च आहा. तेजी परिस्थिती एकदम वायट आसा. हांव तुमकां तें सांगता कित्याक लागून आमी आतां आमच्या घरांत केन्ना सण आसतले, चवथ आसतली, दिवाळी आसतली आनी कितें आसतलें. पूण तेज्या घरांत त्या चेड्याक तुजी कोण ना, परिस्थिती एकदम वायट आसा तेजी. पूण आतां आमी तरी जबाबदारी, हांव तरी जबाबदारी करतलो लायटीचें बील आनी म्हयन्याक कितें तरी व्हरून दिवपाचें.
घराचे घर सारखे करपाचे, घरान त्याची परिस्थिती हा घरात त्याच्या नावावर ना काय ना म्हणजे हालीच त्यांनी घर आपल्या नावावर करून घेतला. हालीच तुमचे पंचायत असून त्यांनी एक दशीत कसे हाडलेले आपण ते केले म्हणून म्हाका तुम्ही सांगलेले. पूण आतां तो आमकां मेळचो ना. पूण तेणी जे आमकां ते इतले आमचे हितून सगळे आयकतालो तो, हांवूय तेजे आयकतालो. म्हाका हांव ताका व्हडलो भाव कसो म्हणटालो आनी म्हाका तेणी अशी मदत अशी केली न्हू की म्हाज्या वांगडा खंय आपयलो काय ना आपूण पयलीं रावतालो. चला ताका कितें जातलें उलोवपाक जाय. आयज खंय गेल्लो रे तूं, आमी जर हांवें जर ताका सांगूंक ना न्ही, हांवें जर ताका सांगूंक ना रे तूं आपणाक सांगूंक ना म्हणटालो. पूण कित्याक हांगा येयलो काय ना मिडियाची पर्सन हांगा येना फुडें आपणाक कितें उलोवपाक जाय, सरकाराक जाय. म्हणजे ताका वायट सोंसना नासलें आनी तेजेर फटींगपणान जर कोण उलयलो ताका राग येतालो. ताका इतको राग येतालो की ताका फटींगपणां केन्ना नासली, फटींगपणां ताका उलोवंकूच नासलें. तो कोणा कडेन काय मागचो नासलो पयशे 100 केन्नाच ना असो मागचो. घरा वचून तो तसो भुरग्याक जर नुस्तें ना तो 1-2 तरी बांगडो व्हरतालो. भुरग्याक आपलें नुस्तें जाय म्हणटालो, हें ना म्हणटालो, हें जाय तें जाय. आतां आमी सगळे जाण आयज म्हणटलेले आसा हांगा थोडे दिसान. आमी हांव तरी म्हणटा आमची शेतकरी संघटनेक हांवें घातलेले तुमी या म्हूण सगळे सांगलें. पूण आयज येदो व्हडलो आमच्या वांगडा अनिल केरकर आमच्या वांगडा गांवांत गेलो. पूण उपस्थिती हांगा आमी जर पळयत जाल्यार हांगा खंय बरोवपाक जाय आसलें. तेणी इतके गोंयाक लागून काम केलें, म्हापशेकाराक लागून केलें, काणका पंचायतीक लागून तो एकटो उबो रावन झगडटाले. पूण काणका पंचायतींतून जे लोक आहा आयज म्हाका कोण दिसना. 2-3 मनीस आसा काणका पंचायतीन. पूण अशें जावंक पावना. आतां आमी खंय तरी गोंयाक लागून झगडटा, आमच्या फाटल्यान कोण तरी कितें आमी कितें केल्या उपरांत थोडे लोक वायट उलोवपी आसता, थोडे बरे उलोवपी आसता. पूण जे अनिलान जे कितें केल्लेलें आसा न्ही फाटींतली स्टोरी ताका तो राग आसलो असो तो तकलेन कोणाक वचून ताका राग येतालो कोण फटींग उलयताले ताका वचून तो घरा वचून मारतालो. ते तेजे सगळो उलोवपाचें आसलें आनी तो भियान आसलो कोणाक. तो पुलीस जावं कोण जावं कितेंय जावं. पूण तेजो एक म्हाका तुका हांव सांगता तेणी पेडण्या जेन्ना एक व्हडलो प्रोग्राम आसलो एक पद्धतीन आनी सगळे आमचे पॉलिटिशियन थंय भरलेले आनी मामलेदाराच्या ऑफिसा समोर तेणी एक हांगा आयज गोवा लिबरेशन डे आयज तुमकां खबर आसतलें हांव उडत करता हे दिसा तुमकां. तेणी ते एका प्रोग्रामान कितें म्हटलेलें सगळे स्वतंत्र वीर गोंयचे जे आसा आयज गोंयांत जे आमकां फ्रिडम फायटर स्वतंत्र म्हणजे फ्रिडम फायटर ते सगळे चोर म्हटले चुकोन. पूण ताका कितें म्हणपाचें आसलें की स्वतंत्र्याक लागून जे लढायक जावन तो गोंयांत आमच्या गोंयच्या लिबरेशन डे झगडोन जे कोण गेल्ले जेलीन न्ही ते खरें आनी खरें भितर जे चोर आसले न्ही तांकां स्वतंत्र वीर केले आमचे गोंयचे फ्रिडम फायटर केले. ताका तें म्हणपाचें आसलें एकटो येयलो मिडिया पर्सन आनी ताका स्टॉप केलें तुवें शब्द फाटीं घे म्हणून तेणी सॉरी म्हटलें. ताका म्हणपाचें कितें आसलें एक्सप्लेनेशन दिवपाचें आसलें की भितर जेलीन जे खरेंच चोर पोर्ट्युगीज टायमार धरलेले न्ही ते चोर म्हणून. पूण कितें आसा अनिला कडेन तकलेन जे इतलें आसलें न्हू आमचे हिंदी बद्दल ताका खूब अभिमान आसलो. ताका जाती बद्दल म्हणजे आतां बहुजन समाजा बद्दल अभिमान आसलोच. ताका वैयक्तीक तुका हांव आतां हेणी सांगलें आमकां गिरीशान हेणी सांगलें दिपेशा आमी एका भंडारी समाजाक लागून आमचे दुर्गेश्वर देवळाचे कितें व्हडलो प्रॉब्लेम जाल्लो आनी आमी पयले पर्सनली पयले हांव तेच्या वांगडा आसा हांव केन्ना हांव 2 तोंडाक हांव थापाट हांव मारूंक शकना जरी इतकी शक्ती म्हाजे कडेन ना. तेजो हातीक बरें कितें तरी जाल्लें अनिलाची पयलीं सीक आसलो. पूण हे आमी पयले समोर दुसरी पार्टी आसा तेणी तेंच्या कडेन SP आसा SP सपोर्ट करता हो आंगड चल्लो मारपाक भियान आसलो. आपल्या जिवाची तेणी कांयच पळोवंक ना घरान आपले भुरगो आसा ते पळोवंक ना. पूण समाजाक लागून जेन्ना मनीस जेन्ना असो घेवपाक वयता आमच्या समाजाक लागून अशें म्हटलां म्हणून पूण आयज समाजाक जेन्ना हांवें घातलें वॉट्सॅपाचेर घातलें म्हाका समाजाक मनीस एकटो कोण दिसना लागलो. दुर्दैव आमचें कितें दुर्दैव आसा समाज जेन्ना आमच्या मनशाक हांव कित्याक लागून उलयता हांव सरळ जेन्ना उलोवप फाटल्यान न्ही हांवें जे वॉट्सॅप ग्रुपाचेर घातलें उपेन गांवकाराक सांगलें हांवें उपेन समाजाचो अध्यक्ष म्हणटा आमचे समाजाक लागून जे काम करतात तेंच्यांनी एक दीस तरी तेज्या घरा वचून गेले. आयज हांगा कोण येयले आयज तेंच्यांनी हांगा गर्दी करपाक जाय ती. जेन्ना आपल्या समाजाक लागून जेन्ना कोण फुडें सरलो आनी कितें जर म्हटलें तर आपल्या जिवाची आहुती दिवपाक जेन्ना कोण फुडें सरता तेन्ना हे समाजाक लागून आमचे सारके मनशांक आमी सुद्दां प्रत्येकान विचार करपाक जाय की आमकां कोण यूज करता. आमी आतां शंकर हांव नांव घेता शंकर रामा राजन घाटे खूब जाणां आमचे सुभाष आसा प्रत्येक जण हांगा मनीस काम करपी आसा तांकां आमी यूज करूंक फावना. ते आयज कोणी सांगिना फुडें धांवता कोणी उलोव करिना फुडें शंकरू धांवता रामा धांवता सगळे राजन धांवता. पूण कित्याक लागून धांवता की आमचे गोंयांत जे कितें चालू आसा हें आमकां खपना. हेजेर आमी धांवता कित्याक लागून आमी कितें करपाक जाय. आतां शंकर खंयसून येता वास्को वचून येता तो खंय खंय वयता सावंतवाडी वयता महाराष्ट्रान वयता ताचो 11-12 घरा पावता. मागीर तो शंकर पळजी आपूण म्हणटा आमच्या गोंयांत आपूण शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर
असो जर मना वचून जर म्हणटा तर गोंयच्या लोकांनी विचार करपाक जाय. आयज स्वतंत्र म्हणजे फ्रिडम फायटर जावन गोंयाक लागून गेले, आयज आमी खंय कितें आसा, गोंय खंय पावले, गोंयान आयज कितें चालू आसा हे आमी विचार. आमकां स्वतंत्र मेळोवन गेले, पुर्तुगीज गेले, पुर्तुगीजाचो कायदो जावप हो अनिल सतत म्हणटालो म्हाका पुर्तुगीज बरें आसले म्हणून. तेंचे कायदे प्रत्येक जाण भियेत जाल्ले. एक लेस सुद्दां पडलो रस्त्याचेर कितें पडलें जाल्यार कोण चोरूंक वचनासलो. तुमकां भायले कंट्रीन खबर आहा कितें चालू आसा ते आमचे इस्रायल आमचे अरब कंट्रीन अशें चोरी मारी जायना. तेन्ना पुर्तुगीज गोंयान जेन्ना आसले ते स्वतंत्र तेन्नाचे. आयज आमचो अनिल पळय तो फोटो कोणा कुशीक घालता तो एक याद करून गेलो तो आमकां की अनिल हो गोंया खातीर आसलो, आमकां खातीर आसलो, सगळ्या समाजा खातीर आसलो. तो कोणाचें वायट केन्नाच चिंतिनासलो. पूण एक तेणी तो व्हडलो पयशेकार तो, तेंची प्रॉपर्टी खूब आसा पूण डिस्प्यूट आसा. ते डिस्प्यूट कितें आसा तेचे आमी वचून आमी आमच्या सारके मनीस आमी एकठांय जावया आनी तेचे अनिलाचे घराचे कितें आहा प्रॉब्लेम कितें आसा न्हू आमी थोड्यान टायम काडून तेंची सयऱ्यांक घट धरून तेंची मिसेज आसा आमी आतां बायल मनीस म्हणून आमी ती डायरेक्ट वचूंक शकना. पूण तेंकां घट धरून आमी तेजो कितें प्रॉब्लेम आहा तो आमी सॉल्व करून दिवया. कितें चलो आमी प्रत्येक जाण जेन्ना सण कितें आसतलो, आतां दिवाळी आसतली, चवथ आसतली, कितें कितें आसतलें त्या दिसा म्हाजे परीन हांव प्रयत्न करतलो. तेन्ना आमी सगळे एकठांय जावया. आतां सकाळी म्हाकाय जर कितें जालें, हांव काय रावपाक काय येवंक ना, हांव केन्ना तरी केन्ना वचपाचो आसा, कित्याक आमची गॅरंटी ना आयज. पूण हांव सांगता कित्याक लागून आमची कित्याक लागून गॅरंटी ना, आमी आयज जें काम करता आयज दुसरी आयज जे ऑपोजिशनान तें काम करूंक शकना तितले 4-5 मनीस जर आमी देंवले जाल्यार ऑपोजिशन फिके पडटा. पूण आयज आमकां हे दिसा आमी आयज ठरोवया, अनिलाचे दिसा आयज आमी एकठांय रावया आनी गोंयाक लागून आमी जें काम करता न्हू गोंयान एक सरकाराक भंय आसपाक जाय. असो भंय आसपाक जाय की आमी जें काम करता हें आमचें काम करून सरकारान तशीं कामां करून दिवंक पावना. आयज चोर पळोवंक लागले म्हणजे क्रिमिनल आयज हे सरकार सोडटात आनी सांगतात आमी केलें म्हणून कितें. ते सगळी स्टोरी जी कितें जाल्लेली आसा, गोवा लिबरेशन डे आयज आसा तेन्ना अनिलाचो दीस आयज परवा तेजो 12 दीस, परवा 12वो दीस. 12 दिसा आमी तेंगे वयतले की ना वयतले आतां आमी ठरोवया. पूण तेज्या आतां आत्म्याक हांव तरी सांगता कितें आमी तेज्या आत्म्याक हांव तरी म्हाज्या वतीन म्हणटा शांती ताका दिवपाची आमी आनी प्रत्येक जाण आमी आतां हेच अनिल जालो, अनिल गेलोच, आतां आमी वयतलेच. पूण आमच्या फाटल्यान आमचें कितें जातलें तें प्रत्येकान विचार करुया. आमी गोंयाक लागून काम करता आनी आमी जे आयज एक्टिविस्ट म्हणून जें काम करता, एक्टीव मेंबर म्हणून काम करता, तेकाय आमी आमच्या परीन जे आतां शंकर वचून येता, रामाक वचून येता, तेका जर फाल्यां सकाळी कोणी कितें केलें आमचें कितें आसतलें, आमी कितें करपाक जाय, आमी एकठांय कशें रावपाक जाय. सरकाराक आमी एक मरे आयज इशारो दिवपाक जाय. हेंच्या पैकी जो कोण जें कितें काम करता आनी तेका जर रस्त्याचेर कोणी गाडी हाडून मारली आनी कितें करून जर मारले, हे प्रत्येकाचें आमचें कर्तव्य सरकाराक आमी व्हरून दिवपाक जाय की आमी हे सरकाराचे विरुद्ध न्हू. सरकाराक आमी सरकार खंय चुकता हें आमी दाखयता. अनिलान तशेंच केल्लें. अनिल सुद्दां असो वायट अनिल डायरेक्ट उलयतालो, स्ट्रेट फॉवर्ड तो. केन्ना तेणी वायट कोणाचें चूक नाका. कोणी जावं, मनोहर पर्रीकर आमच्या शेतकाऱ्यांक लागून येयल्लो, शेतकाऱ्यांक आमचे जागो बोडगेश्वराक तोंडासमोर जागो आहा न्हू, मनोहर पर्रीकर घेवपाक गेलो. अनिल म्हाज्या सायडीक उबो रावलो, सायडीक रावलो आनी मनोहर पर्रीकराक तेणी डायरेक्ट विचारलें तुका शेत आपूण घेवन दिवचना. मनोहर पर्रीकराक खंयचेच टीव्हीवाल्यान दाखोवंक ना, कोणी प्रिंट मिडियान दाखोवंक ना, कोणीच दाखोवंक ना. असो अनिल म्हाज्या कुशीक जावना फुडें आमकां सुद्दां अनिलाचो सपोर्ट असो आपलो. तेका लागून आयज आमी हे स्टेजीर पावले की शेत आमी म्हापशान तेका कोणाकूच घेवपाक दिवंक ना. हे बोडगेश्वराच्या प्रणांगणान आमी आसा. हांव बोडगेश्वरा कडेन मागता आनी सगळ्या कडेन मागता की तेज्या अनिलाच्या आत्म्याक शांती लाभपाची. देव बरें. आतां एक बरो विचार आयलो की 19 डिसेंबर जो पळय आसा तो खरोखरच आमचो एक स्वर्ण दिन. रामान म्हणलें की बाबा हे जे पळय कोण आमचे एक्टिविस्ट आहा पळय न्ही ते मागीर कितें जाता पडद्याच्या फाटल्यान वता तांकां कोण याद करना. जाल्यार मागीर एक सुचोवणी आसा सगळ्या एक्टिविस्टांक, ते आतां प्रसार माध्यमांतल्यान पळयतात आमकां की बाबा 19 डिसेंबर जो पळय आसा जे आमचे एक्टिविस्ट भाव आसात ते गोंयाक लागून झगडले, ते मातयेक लागून झगडले, गोंयच्या हिताक लागून झगडले. तांची आमी एक बॅनराचे फोटो घालून तांची याद करया 19 डिसेंबराक. कित्याक हो एक लिबरेशन डे. आज कित्याक खरें लिबरेशन जाय आज आमकां. जरी आमी पुर्तुगेज राजवटींतल्यान मुक्त जाले पूण आज जें पळय चल्लां जमनी खावपाचें,
लुटपाचें कन्वर्शनां म्हणा, स्कॅम म्हणा, घोटाळे, हे सगळे कितें काय म्हणल्यार आमकां लास्टाक बाधक आसात. ह्या सगळ्या गोश्टीचेर आमी विचार करया. आनी म्हाका दिसता, हांव रामाकूय सांगता, आमचे शंकर फौजीकूय सांगता, बाब राजन बाबा बशिल्ले हांगा, मागीर सुभाष केरकर बशिल्ले आसात, आमचो गुरू आसा, दिनेश आसा, मागीर आमचो संजय बर्डे आसा, हितेश मोडे आसा, मागीर आमचो पुंडलीक बाब आसा, तांचे हांगा बशिल्ले आहा, सुभाष बाबा, सुरेश आसा, दीपक आसा. ते सगळ्यांनी आमी एक थाराव घेवया आतांच की बाबा 19 डिसेंबर जो पळय आसा तो आमी हो एक प्रेरणा दिन म्हणून, म्हळ्यार आमच्या एक्टिविस्टांक लागून एक प्रेरणा दिन म्हणून आमी मुखार वचपाक जाय. कारण होच एक दीस असो आसा की आमी आमच्या पुर्वजांक याद करतात. 19 डिसेंबर जे लढले, जे मेले, जे हुतात्मे जाले, हेही एक तरेचो हुतात्मो बरोबर न्ही. ते लढले न्ही. आतां अनिल बाबान काय आपल्या फायद्याचे काय विचार करूंकच ना. जें ताका दिसलें तो बेदडक उलयलो, परवा केली ना. तर हांव निमाणी सुवातेर बाब शंकर फौजी हांकां विनवणी करता की तांणी एक इनिशिएटीव घेतला की ताच्या फॅमिलीक मदत करची म्हणून. तुमी सगळीं हांगा येयात आनी आमी ज्या तरेन मदत कशें करतले ते बाब शंकर फौजी हांगा सांगतलो. आनी 14व्या दिसा आमी तांच्या घरा कडेन वतले मुजरत सगळे. आनीक